माता की। भाई चुनाव के पहले का सम्मेलन है, आवाज ऐसी होगी क्या? आवाज ऐसी होनी चाहिए, दिल्ली से लेकर कलकत्ते तक दिल दहलने जाने चाहिए। प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। दक्षिण गोंयात फाटले खेप फकत 8,000 मतांनी हरल्यात. हे फावट खंय जिखतात. दक्षिण गोंयची जाहीर सभा आयोजन केला. दक्षिण गोंय फाटले फावटी आमी फक्त 8,000 हरल्या. ह्या फावटी निश्चितच म्हाका खात्री आसा की पुराय जनता ही भारतीय जनता पार्टीच्या दक्षिण गोंयचो सीट आमचो निवडून दितले. फाटले वेंचणुकेक हरिल्ले 150 सीट हे फावट टार्गेटात. तातूंत दक्षिण गोंयचो आस्पाव. त्या खातीरूच घरमंत्री येता. सभेक 25,000 लोक येवपाचो अदमास. देशात जवळपास 150 सीट आमी टार्गेट केल्या. जे फाटले फावटी क्लोज मार्जिनात हरलेले. अशे देशभर आमच्या पार्टीचे वेगवेगळे नेते प्रवास करीत आसा. आमी 303 सीट जिखले आनी त्याच बरोबर 100 सीट खूप लागीं येवन गेले. तितूंतल्या ह्या 150 सीटांक टार्गेट करून जो प्रवास सुरू आसा तितूंत आमचे अमित भाई शहा ह्या दक्षिण गोंयच्या सिटाच्या प्रचारा खातीर हांगासर येता. निश्चित क्राऊड जवळपास 25,000 आमकां अपेक्षा आसा की 25,000 क्राऊड ह्या सभेच्या निमित्तान जातले. जाहीर सभे आदी पक्षाच्या आमदार आणि कार्यकर्त्यांबरोबर घरमंत्र्याची बसका. जाहीर सभा जावच्या पयलीं पार्टीच्या आमदार हांच्याय कडेन अमित भाई शहा आनी ऑफिस बेरर हांच्याय कडेन मिटींग जातली. उमेदवार खंय वेंचणूक जाहीर जाली काय फायनल. कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीचो इलेक्शन जाल्यार काय फायनलायज जाता, डिक्लेअर जातलो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.